Hi friends, this is Karmu back again, your lovely host at Segundo Bairo Goan Restaurant and Bar. In 2 months' time, we'll be completing 4 years. Okay, and we are ever thankful to all our patrons, especially our Goan patrons. We are a hardcore, thoroughbred Goan restaurant. We take pride in serving absolute Goan food. Today, we're going to take you through the lovely pork dishes that we have on our menu, right from pork vindaloo to choris pulao. All these dishes are prepared with love and recipes that Maria, our chef de cuisine, has got from her mother. Alright, so we prepared to witness an Epicurean journey. I hand it over to Maria now. Hello, बरो दीस तुमकां. माझें नांव मारिया आनी हांव आयज तुमकां आमचो रेस्टॉरंटाच्यो पोक डिशीस दाखोवंक सोदतां. हो आमचो पोक विंडालो रेसिपी हांव म्हाजे मायकडच्यान शिकलां, म्हाजी माय आपल्या मायकडच्यान शिकल्या. तश्यो आमच्यो ह्यो पोक मेड रेसिपीज. हे आमचे फेवरेट सगळ्याच्या गोंयकारांचे पोक सोरपोतेल. सोरपोतेल नासतना आमची फेस्तां जायना, आमची कालरां जायना, कांयच जायना. आनी ह्या कालरांक लागून आमी इल्लेशें माडाचें गोड घालतात तितून. हो आमचो पोक आसात. म्हाका उगडास आसा, म्हाजी शामाय खाला ओय उजो घालून शिजयताली पळय ती. पूण आतां तें ना, आतां आमी गॅसार शिजयता. दुसरो आसा म्हणटा पळय ते आमचे सगळ्याचे आवडीचे सॉसेज, चेरीस आनियन फ्राय. आनी हे आमचे चेरिसां स्पेशली आगासायन्सान हाडटा आमी. आनी हो म्हणटा पळय तो आमचो चेरीस पुलाव. सांगोकूच म्हटल्यार सगळ्याच्या तोंडान रूच येता पळय तो. आमच्या रेस्टॉरंटान आमी आडबासूय दवरता आनी पोक चिली पासून आसता. मागता तुमकां कोणे सगळ्या कडेन येवन आमचे सगळे डिशीज ट्राय करचे. गोंयचो फ्लेवर जियो दवरपाक, गोंयचें ट्रेडिशन जियोय दवरपाक तुमकां मागता. आमच्या रेस्टॉरंटान येवन तुमी ट्राय करून पळोवचें. देव बरें करूं.